आमी आहात डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मारगांव आनी आयज येवपा कारण म्हणल्यार सकाळचो जो इन्सिडंट जाल्लो, स्कुलाची बालरथ बस परती पडलेली, ह्या कारणा लागून आमी त्या भुरग्यांक विजीट करून येयल्ले. पूण हो बस पडपाचो कारण म्हणल्यार आतां हें बस परती पड म्हणल्यार हेजो मिनींग हो न्ही ड्रायव्हर कितें करतालो, ड्रायव्हराची मिस्टेक न्हू. कित्याक मोस्ट ऑफ the survey आमी काडलेली, आमचे भुरगीं भोंवता आसतना तांकां बस ड्रायव्हरां इटसेल्फ तांकां प्रॉब्लम आहा मेंटेनन्सा लागून. सो ते तशी जात ते भाशेन आपल्याची बस ते कामां आहा म्हणटरीर चलयताले, पूण हितून मेंटेनन्साक कोणाचो दोळ ना. हो मेंटेनन्साचो दोळ आसपाक जाय सरकाराचो, एड्युकेशन डिपार्टमेंटान ह्या भुरग्यांचेर, ह्या बसाचेर, बालरथा बसींचेर मेंटेनन्साचेर दोळ दवरपाक जाय. आज तुमच्या नेग्लिजन्सा लागून आज ही भुरग्यांक हे इन्सिडंट जाला आनी देवा कृपेन कांय ना, कांय जावं ना, व्हडलेशें मेजर जावं ना म्हूण देव बरोबर म्हणून जाता. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हिंगा आतां हॉस्पिटला विजीट करता तेन्ना लॅक ऑफ स्टाफ दिश्टी पडटा. ही डिफिकल्टी हिंगा सेफ जाता आनी ते ओवर प्रेशरायज जाता. डॉक्टर्स आहात ते, नर्सीस आहात ते, कित्याक लॅक ऑफ ह्या स्टाफ आहा तांकां. सो ह्या कारणा लागून लोकांकूय सर्वीस सारकी मेळना. हेगेर हेल्थ डिपार्टमेंट विश्वजीत राणेन नदर मारपा जाय आनी जो पळय शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आहा तितून ताबडतोब हिंगा स्टाफ तुमी तेणें डिप्लॉय करचो, ही आमची विनंती आहा. आनी हांव मागता मॅडमी लागीं न्हय बीन आनी टेक्निकलाकूय बी दोन उतरां सांगची. आतां सीएम म्हणटा ते प्रमाणे की ते मेंटेनन्स ग्रांट धाडटा. सो हांव कितें म्हणपाक सोदता की एड्युकेशन डिपार्टमेंटागेली जबाबदारी ते थोडे मेंटेनन्स ग्रांट्स ते इस्कुलां पावताय. ते पावले जाल्यार तेजे युटिलायझेशन ते कितकोन उजार जाताय तें पळोवपाचें कोण आहा चॅक करपाक. आतां technical failure of the bus अशें म्हणटाय और तेजें सर्विसींग जाता, monthly servicing, yearly servicing of the bus जाता वो ते चॅकअप आहा, because every day उठोन भुरग्या सकाळ फुडें इस्कुला पावोवपा जाय, इस्कुलासून हाडपा जाय. आनी एक आवय बापाय आपणागेली जबाबदारी ते इस्कुलाचेर दवरता की आपणागे भुरगें सारकें सुरक्षीत घार पावतलें आनी इस्कुलां येतलें. सो हांव म्हणटा की सीएमान, because तो एड्युकेशन मिनिस्टर आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटान हितू चवकशी करची, खंय फेलियर जाला, कोण फेल जाला तें मातशें पळोवन हे बेगीनूच एक सेटलमेंट हाडपाचें, एक सोल्युशन हाडपाचें आनी आमगे भुरग्यांचे, इस्कुलाच्या भुरग्यांची सेक्युरिटी सांबाळपाची. देव बरें करूं. हांव डेगली फर्नांडीस. आयज आमी सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला लागीं आहाय आनी विजीट करून येयल्ले जे बसीचे बस इस्कुला भुरग्यांची बस एक्सिडेंट जाला तेका लागून. आनी आहाय चार जाण भुरगे हिंगा आहाय, सो तांकांय विजीट केली आनी दुसऱ्याकूय, दुसऱ्या लोकांकूय विजीट केली. आनी जायते तेजी भावनां, तेंगे कितें आहाय न्हू डिफिकल्टीज, ते आमकां सांगल्यो आनी त्यो आयकोन न्हू आमकां अशें दिसता की ह्यो आतां थिंगा नर्स बीन आहाय न्हू, नर्स आनी थोडो आनी दुसरो स्टाफ आहा तो it's लायक एक बरे भाशेन ट्रिटमेंट, तांकां बरे भाशेन सर्वीस दिना म्हूण आयकों येता. थोडीं जाणां आयकाय चिंतनान, थोडीं जाणां आनी थोडीं जाणां सारकी मोग दिवन जे भाशेन आपल्यागेली माय, आपल्यागेलो भाव, आपल्यागेले भयण जाल्ल्या भाशेन, एश कोन फॅमिली जाल्ल्या भाशेन ट्रीट करताय थोडीं जाणां. पूण हे थोडे जाणांक जे पडी एश कोन सारकी ट्रीट करनाय न्हू, तांकां एक मॅसेज दिवपाचो दिता की मातशें तुमी जेन्ना तुमी पर्सनल आहा ते तुमी घरांतू भायर सोता आसतना थिंग दवरून येय. जेन्ना तुमी हिंग भितर सोताय न्हू तेन्ना तुमगेलें पर्सनल आहा ते तकल्यांतू भायर वचों जाय. तो राग हिंगा पेशंटाचे बीन काडप ना. आनी दुसरें म्हणल्यार सीएम पयर सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी पंचायत इनॉग्रेशन करता तो सांगतालो, जे तारोडी भायर वयताय तांकां हिंगा हिंगा कामां रावपाचें आनी तांकां ती तीच सॅलरी थिंग मेळटी हिंगाय मेळची म्हूण. जाल्यार हांव सीएमाक एक विचारूंक सोदिता, जाल्यार हांव आतां तो इतलो 10-15 वर्सांचो कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आहा, तूं तांकां कित्याक रेगुलरायज करना? येसो ही फोटींग आश्वासनां कित्याक दिता? जाल्यार हितू कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आहा, कलेक्टरांकूय थिंगा कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आहा, तांकां रेगुलरायज कर पयले आनी मागीर तारोड्याचें उलय. आं, सो मागता मातशें कायद्यान करचें आनी जी हिंगा मशिनरीची शॉर्टेज आहा ती मातशें हाडून घालची, कित्याक हिंगसोन जीएमसी वयता म्हळ्यार होच मनीस आटेरूच सोंपता. आं, सो म्हाका विश्वजीत राणे लागीं मातशें दखल घालची आनी हे सगळी बरे भाशेन गोंयची प्रजेची सेवा करची. देव बरें करूं. हांव एशलन रॉड्रिगीस, आरजीपी यूथ प्रेसिडेंट. आयज ऑलरेडी आमगे टिमीन सांगले भाशेन आयज आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान विजीट केली. भुरग्यांची हेका लागून हेल्था वायज आमी कितें कितें इश्यूज प्रॉब्लम जाले, कितें जालें एक्झॅक्टली हें अंडरस्टँड जावपा लागून आयज आमी हॉस्पिटलान येयल्ले आनी कळोन येयलें की खंय तरी हो बस फेलियर आनी कंट्रोला येवना, तेका लागून खंय तरी हो अपघात जालो आनी खंय तरी आयज हे भुरग्यांक हॉस्पिटलान एडमीट जावपा पडलें. आयज फाटल्या दिसांनी जेन्ना प्रेस गेल्ली तेन्नाय आमी ऑलरेडी सांगलेलें की हितून सिरी गोवा गोवमेंट आनी आमचो गोंयचो CM as a education minister मात पासून सिरियस ना म्हणून. कित्याक आयज जितल्या स्कुलांनी हांव विजीट केला आनी जितल्या जाणांनी हांव हेडमिस्ट्रसा वो हेडमास्टराच्यान क्वेश्चन केला, कितें इश्यूज तुमकां त्रास जाता, कितें हिंडर जाता तें विचारलें तेन्ना सदां एक मुद्दो तो एवरी टायम म्हाका येता तो म्हणल्यार बसी प्रॉब्लम. इधर ड्रायव्हर्सां आनी कंडक्टरा सारको पेमेंट आसना, नाल्यार बसी कंडिशन वायट आसता. एवरी टायम हो same issue every time raise जाता. जाल्यार आयज एज्युकेशन मिनिस्टर जायन हो इतलो इरिस्पॉन्सिबल आनी जो भुरग्यांक मातशें पासून पडोन गेल्लें ना, आयज ते पडोन गेल्ले जाल्यार आयज ज्यो बसीस प्रोवायड जाला भुरग्यांक, आयज सारक्यो बऱ्यो फॅसिलिटीन प्रोवायड जाता आसलेल्यो आनी केसलेच जे नेग्लिजन्स जाता ते नेग्लिजन्स जावपा पावपा नासले. खंय तरी आयज हो गोवोरमेंट फेल जाला, तेका लागून ह्यो सगल्यो जे इश्यूज घडटाय ते ह्या कारणाक लागून.